ती 10 वर्सां पोन्नी पयली पूण आतां पळयत जाल्यार सारकी नवी शोरूमांतल्यान हाडल्या कशी दिसता. कांयच ना, काय म्हाका जाल्यार दिसूंक ना कितें उरलां अशें म्हणून. आनी कितें जालां तितलें म्हाका दिसता एक्स्ट्राच जालां अशें दिसता म्हाका आतां. आनी खरेंच विश्वासा पाशीन काम केलां, म्हणजे आपली गाडी कशी. आनी हेज्या वयर आनी म्हाका दिसना म्हाजे कडेन उतरां आसा एक्सप्लेन करपाक आनी सांगपाक. थँक्यू सो मच.